हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी तांदूळ गेले बासमती रायस आनी तेजे आमी आज चीज घालून आमी चीजी रायस मूग करुया. सो तें करपाक आमकां तांदूळ जाय म्हणटू बटर जाय आमकां, हो ग्रेटेड चीज आहा मुकोडे, तेची क्रीम आहा, एक पियाव जायो आनी आमी 2 चिकन बुलियन उजार कोता. तशें तुका एक सॉल्ट आनी पेपर पावडर जायो आनी तशें आमकां उदक जाय पडटलें. सो आमी आतां तयार करुया. आतां हांडी गरम जालें, हांव तितून बटर घालता, मातशें मेल्ट जावं दिया तो. आनी आतां बारीक चॉप करून पियाव घाल. आनी मातशें भाजी आहा पियाव. आतां हो पियाव मातशें भाजलो. आतां तेजे आमी आतां हो तांदूळ घालता. दिवचो आमी तांदूळ. आनी आतां बरो मिक्स कर. तांदूळ मिक्स केला म्हणटी आतां तुगेल्यो ह्यो क्यूब्स घाल, बुलियन क्यूब्स घाल. हे चिकन बुलियन क्यूब्स हे. तुका आतां वेजिटेबल तुज्यान घालूं आतां वेजिटेबल बुलियन क्यूब. आनी तितून तेच हेजें उदक आसा तितून वचून बरें मिक्स कर. आनी आमी आतां तितून उदक घाताय. आनी मातशें आनी एक पाट मातशें मिक्स कर. आनी मीठ घाल, तुका जाय तें मीठ चोय. आनी मीठ घालया. आनी आमी आतां दांपणे मारया. आतां रायस फुलोलो तो म्हणल्यार 3/4 जाला. आनी पूण गरम आहा तो. आनी जाता तितून लो फ्लेमीचेर दवरल्या पुरो. हांव आतां तितून क्रीम घालता. क्रीम तुका ना तुज्यान दही पासून घालूं आतां. आनी तेजेर हांव आतां चीज घालता. हो ग्रेटेड चीज घाल. आतां हो तो ग्रेटेड चीज घायला आनी आतां आको मिक्स कर. आनी आतां मिरयां पावडर घालया. आनी आतां तांबडे मारया. आनी हो आपुणूच कूक जातलो. हो तुका फुलोन येतलो. आतां आमी रायस चोयलो तो आनी सारको बरो फुलोन येयला आनी आमगे बरो स्टिकी जालो तो. सो जाल म्हणटरी आमी आतां सर्विंग बॉलान काडटाय. आनी आतां हो आमगेलो चिजी रायस तुमी चोयलो मू चड आनी चड देव बरें करूं.